Hello Father, brought to you by Jerusa Company, co-sponsored by Francis Shipping Agency Private Limited, Saint Milagris Credit Sahada Cooperative Limited, Nathan Cloth Center, Madantyaru. Hello Father, Yazakacha Juniechi Khani. दैजीवल 24/7 पळयतले आमच्या सर्व वीक्षकांक नमस्कार. हांव वॉल्टर नंदळीके आणि तुम्ही पळोवन आसात हॅलो फादर ह्या जगाच्या जिणयेची काणी. मोगाच्या वीक्षकांनो, आयच्या कार्यक्रमांत आमच्यास दियेजीसो एक लोकमगाळ ह्या जग आसा. फाटल्या 3 दशकातावन देवाच्या सेवेंत आपणाक समर्पण दिल्लो प्रस्तुत केला राय फिरगजीसो विगार. हाच्याके पहिले बेलतांगडीच्या इंदू बेट्टू म्हणल्या फिरगजीन पहिले पावटी ताणी विगार जाऊन थंयसर गेले. ताज्या उपरांत काटी पडला फिरगजीन ते सेवा दितात. उजिरे फिरगजीन थंय विगार जाऊन सेवा दितात. आणि आता ते केलराय आयल्यात. येया तांच्या या जागी जिणयेची काणी तांच्या तावनसू आम्ही ऐकया. फादर जोझेफ मस्करेनियस आज हॅलो फादर कार्यक्रमांत आमचे सेरे जाऊन आयल्यात. फादर जोझेफ, कार्यक्रमाक स्वागत. देव बरे करू. फादर, तुम्ही 3-4 कडे विगार जाऊन संपूर्ण काले म्हणतात औदेक सेवा देऊन प्रस्तुत केलराय फिरगजीन तुम्ही फाटल्या 3 वर्सांत जाऊन विगार जाऊन सेवा देऊन आसात. कसो अनुभव कसे लागता केलरायचे फिरगज? केलरायचे वातावरण बरें आसा. लोकांची घरां लागीं लागींच आसात. इगर्जेक उबार सुवात ती आसा. आणि भोंवतणी आम्ही सांगितिल्ल्यो असल्यो असो कडसो गुंड्यो आसल्यो बरे पालकी आसले बरे. आणि लोक चढावत इगर्जेक येता, भक्तीपणाक हाजर जाता. आणि पाद्राबा संगे बरें एक तांचे एक संबंध आसा. साळावळ बरी आसा. तातूंत बरें जाता. एक बरें करना हांगासर रावंक दादोस काय आसा. आसा बरें. ताज्या विशयान आणखी मुखार उलोवया. पूण आतां आमच्या सदांच्या बरी तुम्ही खंयच्या फिरगजीन तुमचो जल्म जाता? तुमच्या कुटुंबा विशयांत इल्लें सांगा, बाळपणा विशयांत इल्लें सांगून सोडा फादर. म्हजो गांव पुत्तूर. म्हज्या बाबाचें नांव मोरीस मस्करेनस. मायेचें मेरी जुलियाना पिंटो. आम्ही 4 जाणां भुरगीं, भाऊ भयणी. ओके. 4 जाणां आम्ही भाऊ भयणी. बाब कृषीक आणि सांगत अस सरकारी आस्पत्रेंत नोकर जाऊन आसलो. माय हाऊस वाईफ, घर काम करणं, गोरवांचे पोसप, इली कृषी करणं आमकां बरें गतांनी सांबाळलां. म्हजो एकलो भाव आसा. म्हाका एकलो भाव आसा, एलियस मस्करेनस. दोगी भयणी आसात. एलियस ऑस्ट्रेलियात आसात प्रस्तुत. आमचो बरो इश्ट तो. हय सर. दोगी भयणी आसात. एक मलगडी भयण पौलीन मस्करेनस म्हणून, ती धार्मीक जावन प्रस्तुत बेंगळुरांत ती आसा. कार्मलाईट मिशनरी त्या मेळांत ती सरवन ती तिची सेवा दितेत आसा. आनी एकली भयण लिना मस्करेनस हर्सुलाईन मेळांत भरती जावन मैसूरांत ती आसली. ती थोड्यास 2 वर्सां आदी ती अंतरली. बारी बाजाराची गजाल. ती मुखेल मेसून जावन आसली. रिटायर जावनच्या आदल्या दिसा ती थोड्या दिसांच्या पिडयेन ती अंतरली. तुम्ही 4 जाणां भुरगीं आणि तांतूत 1 जण धार्मीक. देखून भविष्या मस्करेनसाचे कुठाम पुत्तूरांत बारी नवाड दीक देवाचे देणे. ओके. तुमकां आतां ह्या जाग जावंक प्रेरण कोण दिसपट? तें म्हळ्यार बरी, आमी सदां मिसा कोसोंक आसले. आमकां बाब माय जोर करून आमकां धाडटाली सकाळीं. आनी शेजारची थंय आसले. तशें इगर्जे सदां मिसा वचून त्या खरेतून आकर्षण थंय आसले. आनी सांगात असं इगर्जेच्या चाटवाटिकेन आमी तिका इगर्ज लागीं आसले. वरबी घरा आमी पुराय खर्याळ जावन आसल्या, एक्टीव जावन आसल्या. भयणी सांगडाचे अध्यक्ष सरले. आम्ही आलता भुरग्यांत मेळींत आसलो. आनी उपरांत मिसा उपरांत थोडे पटी कांय इल्ली मिरण्या मोट्यो तशी बागलां काडची, तशी अशी वस्तू व्हरच्यो पुराय. तर साळावळ आसली. मागीर फादरा बी लागीं आसलो. फादर वॉलेरियन डिसोजो म्हणलो. त्या वेळार हांव एक येता म्हाका इल्लेशें बुध प्रकाश पावल्या वेळार तो विघार जावन आसलो. वॉलेरियन डिसोजो हांगा आयला, आतां रिटायर जाला. ताणें आमकां बरें करून म्हाका प्रोत्साहन दिलो, उत्तेजन दिलो. ताची जिणी पळोवनी
ताच्या उतरां वरवीं म्हाका इल्लें आकर्शीत सट जालें आनी ह्या जाग जवळ म्हाका पत्ते रितीन बगुरलें. थंय म्हाका थोडे थोडे स्कुटरार खंय वेतान बरो आपूण व्हरतालो. तशें ताची साळावळी बरी आसली, पादराबाची साळावळ बरी आसली, पादराबा आमकां इतके लागीं आसले कुटुंबाक. तशें ते एक प्रेरण. मागीर सदां एक गजे वेता आसतना संपर्क चड आसले वरवीं जाऊया म्हणून पहिल्यांदा हांवें एक आशा आसली. आनी घरांत हांवें फुल्ल प्रोत्साह आसलो तांकां. हां प्रोत्साह आसलो, तशें कांय तांचे तांकां आडखळ कांय नातली. पयलें दोगी एक भयण म्हज्या पयलें गेल्ली आनी एक भयण म्हज्या उपरांत ती कॉलेजींत क्लार्क जावन सर्वन तिचें जॉब परमनंट जाल्लें. उपरांत ती सोंडती गेल्ली, म्हजे उपरांत ती गेल्ली. तरी आमच्या वडिलांचें कांय तशें आडखळ नातली, तांणी कुशीन आमकां दांडिला. आनी तुमी धावी जाल्या कुडले भविश्य सेमिनारीची वाट धरतात की न्ही? पियूस जाल्या उपरांत आमकां जाल्यार धावी जाल्या उपरांत आमचें नांव एनरोल करूंक आसलें. ताच्या उपरांत घरांत रावन पियूसी करूंक म्हयन्या एक फावटी रेकलेक्शन म्हूण कोड्याळ्याक येवंक आसलें. तशें आमकां तें शेनवारा येवन आयतारा फाटीं वचूंक आसलें. तशें तें इल्लेशें आमकां तें शिकप गी इल्लेशें मागण्याक इल्ले तरबेती मेळटाली. बरें, आतां कशी आसली सेमिनारीची जिणी, तुमची अनुभव कसो? आं सेमिनारीची 9 वर्सां मस्त दादोसकायची आनी सांगात अस आमकां शिकप जोडूंक आनी हेर रितीन आत्मीक वाडावळ आनी हेर संपूर्ण वाडावळेक फारी पुराक जावन बरी तरबेती मेळ्ळ्या. जजूत पदराब आसले, बरी तरबेती आमकां दिताले आनी एका कुटुंबा बरीन आमी सकडे ह्या जाग तरबेत दिवचे आसात आनी सांगात असो आमचे सांगात आसा आमच्या चुपरायचे कशें चुपरायचे एका चिंतपाचे आनी पुराय चटवटक्यो आसात. खेळूंक आसा, काम करूंक आसा, शिकोंक आसा, मागणें करूंक आसा म्हणटाना सांगात असो एका कुटुंबा बरी 9 वर्सां म्हणटा आसतना इज ए क्वायट लाँग पिरियड गे लांब आवत दिंत सांगात म्हणटा आसतना मातसो साळावळ वाडटा. मागीर आमचे थोडे इश्ट आमकां आसतात आनी सगळ्यांनी वळख वडांची ल्हानांची सेमिनारींत सांगचें तशें म्हाका इल्लें फुटबॉलांत चड इंट्रस्ट मस्तो हांव इल्लो फुटबॉल खेळूंक गेलो आसा तो चड. तशें थोडे फुडें पात्रा मनशें आसलो जो जोपाक एक बॉल दिला पुरो तो ददोशी जाता म्हणून स्पोर्ट्सान तुमकां इंट्रस्ट स्पोर्ट्सान आसलें हांव दिलें रेस करतलो पुराय सेमिनारींत. ओके मागीर तुमची रिजन्सी तशेंच रिजन्सी म्हजी मुक्का फ्रिगजन जाल्ली. मुक्का ल्हानशी फ्रिगज म्हूण त्या वेळार थंयसर ती प्रगतीची थोडी कार्यक्रमां पुरो आसली. खाली फीड गोरवांची फीड करचें, कुंगडांचें पोसप आनी सांगात अस गोरवांचें पोसप तशें मागीर थोड्यां बोटी पुरो काणून दिल्ली आदल्यो पादराबान पयलीं तावन तें आसलें मुखार सुरू येतालें. तशें आमकां आयल्या बरें कुमो करूंक पुरो आसलें विघारांत. तशें तें एक दुसरोच एक अनुभव तसो. म्हाका सदां एक तें एक मुच्चूर म्हणले कडेन गोरवांचें एक तें एक डायरी आसली ते वचून येवंक पळोवंक पुराय ते तशें ते एक मिसाव. ओके मागीर दिया कोण जावन दिया कोण जावन हांव कुलशेकरी गजन आसलो. थंयसर एक 6 म्हयने आमकां शेनवारा वचून रावोंक आसलें आयतारा फाटी येवंक. मागीर उपरांत 3 म्हयने कंटिन्युअस रावोंक आसले ते. तशें त्या वेळार प्रवीणाची वळख जाल्ली. तशें फादर एलियस डिसोजा विघा जावन आसलो. ओके तशें ताणें बरें करून आमकां तरबेत दिल्या. त्या जाळ्याक घडलेले म्हळ्यार ताचे कडेन एक परत मोपेड एक आसले. ते मोपेड ताका प्राय जाल्यार व्हरूंक जायनासले. हांव रिजन्स दियो कोण म्हाका व्हर म्हूण सांगलें. तशें आयतारा खालें आयस्क्रीम कांय हाडून धाडलेलें म्हाका ताणें. हांव सिटी या म्हूण गेलो करूं ताका लायसन्स पुरो कांय ना न्हय. नंतर येतना रावयलें म्हाका पुलिसांनी. डॉक्युमेंट्स कांय ना, डॉक्युमेंट्स अशें तें जालां कांय आमकां ड्रायवींग आमकां चिकोवं ना करूं ना न्हय कांय ना. तशें मागीर पळयतना येलीन दे बरो तूं म्हणून कुलशेकर चर्ची ना म्हळें आयस्क्रीम स्वल्प सारली घेत तूं मात स्वल्प मात्र टॅबलेट सारली घेत तूं म्हळें काल सांगचें न्हय. तशें येयलें म्हणटा लायसन्स म्हणून लायसन्स मारता बंद ईग ಮತ್ತೆ ನಾವು ಸ್ವಲ್ಪ ತರಬೇತಿ ನಾವು ಫಾದರ್ ಆಗುವವರು ಮಳೆ ಅನ್ಕ ಹಾಲೆ ಮುಂಚೆ ಮಾಗೆ ತಚ್ಚಲ್ಲ ಜೋರು ತಸನೆ ಫಾದರ್ ಆಗುವವರು ಈಗ ಮಾಡು ಜಾವಣ ತಶೆ ಮಾಗೆ ಸೋಡ್ಲೇ ಹೋಗಿ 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 ಮಾಡಲ್ಲ ಫಾದರ್ ಆಗಿ ಅಸಲೇ ಮಾಡಲ್ಲ ಸೋಡ್ಲೇ ಬರ ತಜೆ ಉಪರಾಂತ ಬಹುಶಃ ತುಮಿ ತುಮ್ಕ ಓಡ್ದು ವೈ ಓಡ್ದು ಅಮ್ಕ 1991 मे हाच्या 6 तारखेक बिजयी गजन जाल्ले. आमच्या बॅच व्हडलें बॅच 13 जाणां आसले. 7 जाण बिजयींत
मागीर त्या गजणांक उद्यावरांत आनी त्या गजणांक कॅलमबेट इगर्जेंत वोट म्हणलेले कॅलमबेटी तगी त्याच ब्रिगेजीचे ओके तशें बिसय बी आमचे असो बॅच असो बिजेन सांगता म्हणलेली उर्दू ओके तुम्ही सगळे कुटुंबाची पुरो आसतली आणि गंमत आसतली हां वोट दिताळा येवंक आसले मागीर आमच्या घरान समरां पयले मिसेस आसतालो तो एक घरा केल्लो त्या दळा तांचे बरी विशेष कांय ना खेळटींग सुरू जाल्ले मात तशें संभ्रम घरे आसलो ओके ओके बरें फादर तुमी वोर्द मेळून जाल्ले उपरांत तुमचे फस्ट पयले मिसांव म्हजे पयले मिसांव म्हाका सहायक विगा जावन बाजपेयी गजे धाडलो फादर इजी दोनोर तुमचो विगार आनी बरो तो हुशार आसलो तकलेलो चोरक पूण विशेष तिणें म्हाका ताणें म्हळ्यार अशें मिसांव वावराक तडीत उत्तेजन म्हाका त्या वेळे मेळून हांव कितें करचें दिसपडचें सदांचें आसा मीस भक्तीपणां करचीं भुरग्यांक घालता भुरग्यांचें मिटींग करचीं आनी कॉलेजीन तितून शिकोवंक हांव वेतालो आनी अशें सदांचें युथां वट्टूक इल्लेशें बसोवचें तशें मीस हांव 3 वर्सां तें केलीं म्हाका 2 वर्सां म्हणून आनी 9 वर्सां निस रावयल्लें 3 वर्सां आसलीं ताचे उपरांत हांव कल्याणपूर मिलाग्रस्त इगर्जेक सहाय विकास जावन 2 वर्सां गेल्लो ओके उडपींत ती तांची वार फिरग आसती फादर स्टॅनली पिरेरा तांचो विगार त्या वेळार ओके हय तशें ताचे वटेक आमचे जिवनचे भाग मेळिल्ले पूण तो आमकां सगळे आमकां तो सोडतालो गवळीक परिशदची मिटींग मात करचे उपरांत बरें तुमी काल कर म्हणटालो तो तशें शिकोवंक मेळ्ळें तुमकां हय ताचें तें मातशें शिकोवंक मेळ्ळें मुखेलपण तें सर मेळिल्लें ताचे उपरांत ताचे उपरांत एक वर्स उडपी गजंत सहायक जावन आसलो त्या वेळार फादर पी टी डिसोजा विगा जावन आसले ते डॉक्टर ते ओके शिकपी ते तशें एक वर्स ते ओके ओके मागीर तुमकां विगार जावन विगा जावन इंदू भेटू विगाजे ओके कशें आसलें तुमचें पयलें विगार जावन काण घेताना सुरूक एक बारी उमेद एक बरी आसता विगार जावन काले करूंक जाय थोडी सपनां आसात तशें अशें म्हणून जाय अशें म्हणून आसा आनी पयलीं जें आमकां माहे तरबेती मेळिल्ली आसा तशें इंदू भेटू तिका पयशेली फ्रिगज त्या वेळार 60-60 कुटुंबां आसलीं 15-11 जागो आसलो प्रधान कृशीक प्रधान फ्रिगज ती मस्त कृशी आसली माड्यो माड आनी हेर रिती जें आसलें तांकां सदां तें उदक घालचें कामागार आसले तें बरें इल्लें पळोवंक आसलें आनी म्हाकाय आसकताय इल्ली पुरा तशें उदक घालचें ताका पयलें मारोग न्हिलो गेलो ते एक तोटाक मारोग केल्लो नाल्यार नाल्ल बरो ओवन हाडूंक आसले 10,000 वयर बरो नाल्ल मेळटाले एके पटी ओवन हाडूंक आसलो ते एक बरें सांगो कनी मारोग केल्लो ती इंदू भेटो म्हळ्यार बेलतांगडी फिरगजीचो एक वांटो आसलो न्ही पयलीं वय ते पंताज फिरगज ती ओके बेलतांगडी वराड्याचे फिरगज लांचे वय लांचे पयले मळयाळी आनी कोंकणी क्रिस्तांव ओट्टूक आसले मागीर तांणी एक इंगड ती विगज केली तशें आमचो सामको येयलो त्या वेळार उणो जालो तशें इंदू भेटून तो वावर करून कितलोय अवकाश आसलो मुळाक घालचें आनी उदक सोडचें आनी तरकारी करची तेंचे एक प्रधान सदां लोक सदां मिसाक येनातलो ओके पळय आयतारचे मिसां आसतले तुमकां सदां आमी सांगचाले आसक्त विशेश म्हणून सांगूंक जायना पूण पयलें गोत्त आसलें कशे विशीं आमकां गादे आसले अशें आसले मागीर गेल्ले कडेन आमी ते वावर करूंक तसा आनी आसक्त तेंचो केलो तो तशें कशी जाताली वचोंक करूंक पुराय एक पुडे अशें घडलें की बोर उदक काडूंक आस उदक आमकां जाय आसलें कृशेक उदक पावनातले त्या देखून बोरवेल काडचें म्हणून एक मांडावळ केली तशें मस्त इल्ले पयशे बरोबर वट्ट करून बोरवेल काडची मांडावळ जाली सांजेर मिशीन आयलें एकडे बोरवेल पॉयंट पडिल्लो थंय काडूंक सुरू केलो तिल्ल्या वेळान एका घंटे जाय जाल्यार थंय घालून धन फुटली तशें ती सोडिचें पडलें तो जागो ती एट गीव अप ओके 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 तशें आतां खालें कशें मागीर आमी पयलें चिंता आनी एक पॉयंट कान दवरलो तो ना जाल्यार वो म्हणून आनी एक पॉयंट आनी एक तिका तिशीन हे बारीक इल्लें बेजार जालें म्हळ्यार एक कस्टमर ओट्टू करून आमी दवरलेले अशें जालें न्ही म्हणून मागीर एक 9 वरां जाताना राती 3 सुरू केली थंय सुरू म्हणाले 300 फिटार मेळटलें उदक म्हणून तशें काडली फिरगत घरा आसले पुराय पळयताले बोरवेल काडून सुरू केली 300 जाली कांय उदक ना परत्यान आमकां खंत सुरू जाली हांयें तशें जाता कोण ना विबाड जालो कोण ना म्हणून
तेच्या उपरांत 350 जाले कांय ना. आनी हांगा सत्यनारायणाक लागी एक 3-4 वरां जाली आत हांगा पळोवंक गेले, एक एकलेत गेले म्हळ्यार हें जावचें न्हय म्हणून 450 आनी 400 जाली. हांवें आनी कळ्ळें काय, हांव आनी दोग जाण मात आनी धाडला. हांव शिरा गेलो, ही गजे गेलो, ही गजूक तिगेली साक्रामेंता मुखार मागलें देमी घालून. जायत्या कश्टांनी बोरवेल आमी आराम केल्ली आनी व्हड आशेन केल्ली. देवा आमकां सोण घाली नाका, पात्रांव सांबराचो सावेर आसलो आमकां सांबाळ सोण घाली नाका. तशें दिंबेर पडून मागलें एक 5 मिनटां, मागीर परत मातसो इल्लो असो न्हिदलो. तशें जे न्हिद खंय पडटा म्हळ्यार आसलें टेंशन. आनी एक म्हणटाना एक अर्द्या घंटे परते पाटी गेलो खालें पळया म्हणून. पळयतना थंय पळयतना खालें हो मिशीन रावोंक प्रयत्न करता न्ही, हें केलें मिशीन उंता म्हणून म्हणटा धाने हाडू म्हणून. धाने म्हणटाना उदक वळटा, उदक वळटा, उदक इतलें आयलें गे उदक आनी चड गुंडे वचूंक जावना, पोंदा वचूंक जावना, इतलें उदक वळटा. त्या दिवस तो म्हणणार आनी आनी पोंदा वचूंक जायना, 4 इंच उदक मेळना आनी जायना म्हणून. ते एक व्हडले एक आजापूत ते जाल्लो संतोश. त्या वेळार आतां कशें ते कशें कालांत व्हडले व्हडले न्ही भोगता जाल्यार, पूण त्या वेळार एक फारीक दादोसकाय जाली. पयलें खंय गांवांत एक बोरवेल एकलो तूं पुरो गेल्ले कोणी नातलो. पयलें खंयच्या गांवांत बोरवेल कोणटा म्हणटा सगळे गांवचे ते गांवचे कुठं सतले वय तशें तशेंच आसले सुरूयेत. आनी तें उदक तुमकां कशें मागीर तें एक गजडे मस्त कशी आसले आनी दराळ उदक आसलें पावलें उदक. मागीर आमी हेर कशी राबार पुरा लायिल्लें तें तशें तें जाय पुरतें उदक आसलें माडांक आनी हेर कशें पुराय. लोकांचो बरो सहकार तो आसलो. आनी थंय आमी म्हळ्यार दुसरी थोडी योजना गेल्ली दुबळ्यान थोड्यांक घरांक सपोर्ट करून म्हणल्यार सारोवन पदार नातल्ली बरें थोड्या कडेन. तशें आमी एक पाद्रा बांदिल्ली कुमो केल्ली. तशें आमी चिंती एक प्लॅन कर न सगळे लोकांनी रेंव हाडची. थंय बोल्लूर म्हणून एक न्हंय आसली, थंय वचून लॉरी सांगल्यो दोन आनी फिरकलो फिरग आसलो एक 50-60 जाड तरणाटे पुराय रेंव भरची भरची आनी घालची भरची भरची आनी घालची. तें कोणाक जाय आसलें पुराय इल्ले एक गजडे आमचे ल्हानशे हॉल बांदूंक एक आसले तशें थंय. आनी तशें त्या घरा घरा बरो वरून घालून आमी थोडी घरां पळयल्ली दुरुस्ती केल्ली. थोडे आमचे पयशे थोडे तांचे पयशे थोडे फिरगस घरांचे कर सुमार एक 10-15 घरां अशें सारोवण करून कर मुखारले अशें रिपेर जावन चोरी पळयल्ले. मागीर आमी ते एक हॉल बांदले पयलें ते बेलतण वारड्यान पयलें हॉल बांदले ते म्हळ्यार ही गज मात ल्हानस ल्हानशी आसची मिटींग करून दोतोन करून दुसरे कांय जागो आसूं ना. तेतून मागीर बगलें खालेंशे ल्हानशें करया म्हणून तशें एक व्हडलें न्ही आतां जे बरें कांय हाय फाय कांय न्ही सादें एक सिमेंट शिटी घालून एक एक 70-40 रुंदायाचे एक ते बांदलें हॉल. ते आतां बारीक उपयोग पडले म्हणून आतां तें आसा परते परचे बरयले ते परत्यान नविकृत केला उपयोग पडले उपकाराक पडले. बरें तुमच्या पयल्या विकार जावन पयल्या अनुभवांत तुमी तुमकां जायतें शिकोवंक मेळ्ळें अनुभव बरो आसलो. बरें मोगाच्या वीक्षकांनो हॅलो फादर कार्यक्रमांत हांगासर एक ल्हानसो आमी विराम काणगेया. केलराय फिरगजीचो विकार मानादीक बापू जोझेफ मस्कारेनियस आज आमच्या संगात आसा. तांच्या ह्या जाकी जिणेची काणी विरामा उपरांत परत्यान आयकुया. हॅलो फादर ह्या जाकाच्या जिणेची काणी. क्रिस्तांव कुटुंबांच्या सोर गरजांक जेरोजा कंपनी मंगळूर. Private Limited, an ISO 9001:2000 certified company, established in 1992, is one of the leading international licensed custom house agent and freight forwarder with offices in key metros across India and abroad. Our services: ocean freight, custom clearance, door to door, warehousing, consolidation, MTO, NVOCC. Francis Shipping Agency Private Limited. St. Milagris Credit Sahada Cooperative Limited,
A tall mighty tree spread across all over Karnataka with 111 branches in 9 districts. We offer various facilities such as deposit services, short-term and long-term deposits, various loan facilities like... We also provide various value-added services like money transfer services, RTGS or NEFT facility, life insurance policies from LIC and premium collection point, health card, general insurance, e-stamping facility, SMS facility, core banking system. ಎಪ್ಪತ್ತು ದಶಕಗಳ ಸಾರ್ಥಕ ಸೇವೆಗೈದ ಅತ್ಯುತ್ತಮ ಗುಣಮಟ್ಟ ಮಿತ ದರದ ವಿಶ್ವಾಸನೀಯ ಜವಳಿ ಮಳಿಗೆ ನೂತನ್ ಕ್ಲೋತ್ ಸೆಂಟರ್ ಮಡಂತ್ಯಾರು. ಆಧುನಿಕ ಶೈಲಿಯ ಮದುವೆ ಸೀರೆಗಳು, ಅಂದದ ಮಗುವಿಗೆ ಸುಂದರವಾದ ಸೀತ ಉಡುಪುಗಳು, ನಿತ್ಯೋಪಯೋಗಿ ಹಾಗೂ ಧಾರ್ಮಿಕ ಆಚರಣೆಗೆ ಅವಶ್ಯ ಸಾಂಪ್ರದಾಯಿಕ ಬಟ್ಟೆ ಬರೆಗಳು, ಬೆಡ್ ಶೀಟ್ಸ್, ಬೆಡ್ ಸ್ಪ್ರೆಡ್, ಮ್ಯಾಟ್, ಬ್ಲೌಸ್ ಮೆಟೀರಿಯಲ್ಸ್, ಪ್ರತಿಷ್ಠಿತ ಕಂಪನಿಗಳ ಸೂಟಿಂಗ್ ಮತ್ತು ಶರ್ಟಿಂಗ್, ಶೆರ್ವಾನಿ, ಕುರ್ತಾ, ಬ್ಲೇಜರ್ಸ್, ಇಂಡೋ ವೆಸ್ಟರ್ನ್ ಪಾರ್ಟಿ ವೇರ್ ಡ್ರೆಸ್ಗಳು ಹಾಗೂ ಸೂಟ್ಕೇಸ್, ಕೊಡೆ, ಪೇಟಾ, ಕರ್ಟನ್ ಮೆಟೀರಿಯಲ್ಸ್ ಎಲ್ಲವೂ ಒಂದೇ ಸೂರಿನಡಿಯಲ್ಲಿ. 25,000 ಚದರ ಅಡಿ ವಿಸ್ತೀರ್ಣದ 3 ಅಂತಸ್ತಿನ ವಿಶಾಲವಾದ ಸಂಪೂರ್ಣ ಕುಟುಂಬದ ವಸ್ತ್ರ ಮಳಿಗೆ ಇಂದೇ ಭೇಟಿ ಕೊಡಿ. ನೂತನ್ ಕ್ಲೋತ್ ಸೆಂಟರ್ ಮಡಂತ್ಯಾರು. ನಮ್ಮ ಮಳಿಗೆ ಆದಿತ್ಯವಾರವೂ ತೆರೆದಿರುತ್ತದೆ. ಹಲೋ ಫಾದರ್, ವಿರಾಮ ಉಪರಾಂತ ಬರ್ತಾನೆ. ಹಲೋ ಫಾದರ್ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಸ್ವಾಗತ. ಮೊಗಚ ವೀಕ್ಷಕನು ಕೆಲ್ರೈ ಫಿರ್ಗಜಿಚೆ ವಿಗಾರ್ ಮನದೀಕ್ ಬಾಪು ಜೋಸೆಫ್ ಮಸ್ಕರ್ ಎನ್ಎಸ್ ಅಂಚ ಸಂಗತ ಸತ್ತು ಏಯ ತಂಚ ಲಗಿ ತಂಚ ಯಜಾಕಿ ಜಿನ್ಯಚಿ ಕಾಣಿ ಮುಖರ್ ಸುನುಲೆಯ ತುಮಿ ಇಂದು ಬಿಟ್ಟು ಫಿರ್ಗಜಿಂತ 7 ವರ್ಷ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಕೇಳಿ ನೆ ಫಾದರ್. ಓಕೆ, ತಜ ಉಪರಾಂತ ಕಾಟಿಪಳ್ಳ ಜೆಕ್. ಓಕೆ, ಕಶಿ ಅಸ್ಲೆ ಕಾಟಿಪಳ್ಳ ಸೇವ ಎಕ್ಸ್ಪೀರಿಯನ್ಸ್. ಕಾಟಿಪಳ್ಳ ಚೇಕ್ ಯುನಿಕ್ ಎಕ್ಸ್ಪೀರಿಯನ್ಸ್ ಮುನಿಯತ್ ತೇಗ ಲಗ್ಲಾಗಿ 431 ಫ್ಯಾಮಿಲೀಸ್ ಆಸಲೆ ಅವೆತಾನ ತೋ ಲೋಕ ಪಣಂಬುರ್ ತವನು ಸ್ಥಳಾಂತರದಲ್ಲೋ ತೆರಳ ಪಣಂಬುರ್ ಪೋರ್ಟ್ ಕರ್ ತಸನ ತೋ ಲೋಕ ಆಕೃತಿ ಸರ್ವೂಟವನು ಕಾಟಿಪಳ್ಳ ಏರಿಯಾ ಅಂದಂಗ ರೀಲೊಕೇಟ್ ಕೆಲ್ಲೆ ರೀಲೊಕೇಟ್ ಕೆಲ್ಲೆ ತೊಡೆ ಅಂಕ 12 ಸೆನ್ಸ್ ತೊಡೆ ಅಂಕ 5 ಸೆನ್ಸ್ ತೊಡೆ 8 ಸೆನ್ಸ್ ಜಾಗ ಒಬ್ಬರು ಅದಿರ್ಲೋ ತೋಷೆ ತೋ ಲೋಕು ಇವನು ತೊಡೆ ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ಮಾತು ವಿಶೇಷ ತಿನ್ ಕಾಯಿ ನಂಚತೆ ಕೃಷಿ ಅವ್ರ ಕೊನ ಕಾಯಿ ನಾತುರ್ಲೆ ಕಾಮ ತನ್ನ ಸೊದು ಅಂತ ಪುರ ಆಸರ್ಲೆ ತೋಷೆ ತೆರಳು ಇಲ್ಲಶತೆ ಇಲ್ಲಶೆ ಸಟು ಜಾಲಿ ಅದು ಮಾತ್ರ ಕಂಜೆ ಗರ ಮನ್ವೆ ಗರ ಒಂದಂಕ ಎಲ್ಲ ಸಾಧ ಜಲ್ಲೆ ತೈ ಪರಿಸ್ಥಿತಿ ಅಷ್ಟು ಮಳಾರ ತೈ ಕಾಟಿಬಳ್ಳ ಮುಂಟು ಅಂತ ತೊಡೆ ಪಟ್ಟಿ ಇಲ್ಲ ಸೊ ಗಲಾಟೆ ಸಜಾಗ ಮುಂಚೆ ಆಸ ಅವೆ ಇಲ್ಲೇ ಸಿ ಸ್ವದ್ನಾಗ ಇಲ್ಲ ಪ್ರಕಾರ ತೈ ತಂಗ ರೀಲೊಕೇಟ್ ಕರ್ತಸನ ಕ್ರೀಸ್ತವಂಗ ಯಾಕ ಏರಿಯ ಅಂದಿಲ್ಲ ಯಾಕ ಏರಿಯ ಫುಲ್ ಕ್ರೀಸ್ತವಂಗ 12 ಸನ್ಸ ಯಾಕತ್ತ ಏರಿಯ ಅಂಗಲ್ಲೆ ಮುಸ್ಲಿಮ ಅನೇಕ ಏರಿಯ ಅಂಗಲ್ಲೆ ತಂಗ ಎತ್ತಿತ್ತ ಏರಿಯಾದಿಲ್ಲಿ ಅನ್ನ ಕ್ರೀಸ್ತವಂದಿಲ್ಲ ಕಡೆ ಈ ಗಜಕ್ಕೆ ಮೊದಲೇ ಕತ್ತಿ ಯಾಕೆ ಜಾಗೋದಿಲ್ಲ ಈ ಗಜ್ ಬಾನು ಸೆಮಿಸ್ತೆ ಬರ ಮುಸ್ಲಿಮ್ ಅಸಡೆ ಅಂತ ಪೊಳ್ಳೇಕೇಕ ಜಾಗೋದಿಲ್ಲ ಅಂತ ಹಿನ್ವಾಗ ಸಪ್ರೇಟ್ ಇದಿಲ್ಲ ತೋಷೆ ಅವ್ನು ಚಿಂತ ಏಕೈಕ ಏರಿಯಾ ಅಂತ ಏಕೆ ಇತ್ತು ತೋ ಸಮುದಾಯ ಸಲೋಕು ಜಮ್ಲೋ ಜಮ್ಲೋ ತನಗೆ ಗರಂ ಬಂದಿತ್ತು ಅದಕ್ಕೆ ಒಂದು ಮಗ ತೊಡೆ ಪಟ್ಟಿ ಶೇಜಾತಸನ ಸಂಗತ ಮೇಳೋಕು ಸುಲಭ ಜಲ್ಲೆ ಆಮಕ ಈ ಗಜ ಅಂತ ಶೆನ್ಸ್ ಜಾಗೋ ತೋ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಈ ಗಜೆ ಕತೆ ಇದ್ದಿರ್ಲೋ ಫಾದರ್ ನೋರೋನ್ನ ಸೊರ್ಲೋ ಪೊಲೀಸ್ ಪೀಟರ್ ಪೀಟರ್ ನೋರೋನ್ನ ತಚ್ಚೆ ಪೈಲ ಅಪಾಯಿಂಟ್ಮೆಂಟ್ ತಾನೆ ಜಾಮ್ ತೈನ್ಸ ತಾನೆ ಈ ಗಜ್ ತಿ ಲಾಂಚ್ ಶುರು ಹೆಚ್ಚಿತಿ ಈ ಗಜ್ ಬಂದಿರ್ಲೈತಿ ತೊಡೆ ರುಕಾಡ್ ಪೊರ್ನೆ ರುಕಾಡ್ ಅನ್ಪರತಿ ಬಂದು ಕಷ್ಟ ಅಂತ ಅವಳ ಬಂದಿರಲಿ ನಿಮ್ಮ ಕರೆದಳ ತೊಡೋ ಜಾಗ ಸೈಟ್ ಅಂಬ್ರ ಆಸಲಿ ತಿ ಸೈಟ್ ಅಂಬ್ರ ತೊಡೆ ಈ ಗಜದಿಲ್ಲ ಜಾಗ ಆಸಲು ತೊಡೆ ಸೈಟ್ ಅಂತ ತೊಡೆ ಈ ಗಜೆ ಕತೆ ಸೊಡಿಲ್ ನಿಂಪುರ ಆಸಲಿ ತೇಕ್ ಈ ಗಜೆ ಮುಖಾರಿ ಬರೀ ಮೈದಾನ ಸ ಈ ಗಜ ಸ ಈ ಗಜೆ ಪಟ್ಲಾನೆ ತೋಟ ಸ ತೋಷೆ ಸಿಮೇಸ್ರ ಸ ತೋಷೆ ತೋ ಜಾಗೋ ತಕ್ಕ ರೆಕಾರ್ಡ್ ಮುಂದೆ ಕಾಯಿ ಅಮ್ಮ ಸೊದ್ಲವಳ ಮಕ ಸ್ಪಷ್ಟ ಚಿತ್ರಣ್ಣ ತೋಚೆ ಕಷಿ ಆಯಿಲೋ ಪಾದು ಪೀಠ ನೋರೋನ ಕಡೆ ಈ ಕಡೆ ಈ ಸರ್ ಲಬಳ ರವೆ ತ್ಯ ಜಾಗ ವಿಷಯ ಸಡ್ಡು ಚಿಂತುಂಕು ಸನಗಾತು ಇದೆ ಮಳಾರ ತೈ ತೊಡಿ ತಶೆ ಗೌರ್ಮೆಂಟ್ ಅದಿಲ್ಲ ಜಾಗೋ ತೋ ಅನ್ನ ಕಾಯಿ ಕೋಣಿ ವರ್ಣಾಂತ ತಸೋತ ಆಸ್ತಾ ತೈ ಅಂತ ತಶೆನ್ಸ ಪುಣ್ಯಕ ಜತನ ಗೆತ್ಲ ಜಾಲೆ ಮುಣ ತಶೆ ತಿತ್ಲ ರಾಮ ಮಂದು ಗೊತ್ತಾವಲು ಮಾಗಿ ರಾಮ ಸಖೆ ದೂಸರ ಜಾಗು ಹಾಸಲು ಲಗ್ಲಾಗಿ 20 ಎಕರೆ ಜಾಗು ಹಾಸಲು ಪದ ಪೀಠ ನೋರೋ ನಾನು ಜಾಗು ದೂಸರ ಕಾಣು ಹೆಂಗಲ್ಲೋ ತಾಚೆತೆ ದೂರದೃಷ್ಟಿ ಬರೋ ಆಸ ಜಾಗು ಕಾಣು ಹೆಂಗಲ್ಲೋ ತಾನೆ ತೋಜೆ ಸಖೈಲೆ 100 ಎಕರೆ ಜಾಗು ಹಾಸಲು ತೋಯ್ ಬರೋ ಲವೇಲ್ ಜಾಗು ಹಾಸಲು ಗಾದೆ ಹಾಸಲೆ ಪೈಲೆ ಅನಿ ಹೆರಿ ಕೃಷಿ ದುಕ್ರಾಂಚಿ ಕುಂಗ್ಳಾಜಿ ಪಸಾಪಿ ತೆಂಗಸರ್ತೆ ಕರ್ತಾಲೆ ತಂಗ ಇಂತ್ಯ ಬಳಾರ ಮುಕ್ಕ ಅನಿ ಹಂಗ ಬರೋ ಅಷ್ಟೇ ತಡೆ ಲೋಕ ಖಾತಿರ್ ಸುರುವಲ್ಲಿ ಹಂತಾರ ಅಸಲೆ ಬರ ತೆನ್ಸರ್ ಯೋ ಜನಕ ತಂಕ ಆಧಾರ ಬರ ಲಭಂಕ ಅನಿ ಮುಸ್ತು ಅವ್ರ ಕೆಲ್ಲೋ ತೋಷೆ ಅನೇಕ ಕಡೆ ತೆನ್ಸರ್ ಏಕ
सात आठ एकर जागो आसलो तिघे पैसे गजेता हांव बाळामळे कडेन. ओके. आनी अशें त्या एक गजेक लोक पुरा बरे सगळ्यांच लोक एक्टीव आसलो आनी फाद्राबाक तांकां भक्तीपण सड आसले एक गजे उंच एक गजे काल आमी करज जाय पुरो ते आसले. तशेंच एम आर पी एल असे कामारी कामागार वावराडी तेंचे आसले ते आमचे ती गजेक सरवताले ते एक तीस कूट पान तशें आसले. तशें एक गजेंत नॉर्थाचे ना आमचे नॉर्थाचे मस्त आसले आमचे थोडे पळय ते पेजार रिलोकेट जाल्ले पळय सडान जाले तांकां थंयसर एक काम दिल्ले मरे थोड्यांक क्रिस्तांवांक तशें ते थंयसर तांकां रेसिडंस आसले ते आमचे गजेंत सरवताले. ओके. काटी पडलांत बरें एक्टीव फिरगज आसले तेंचे दोन संगती विशेश जावन एक त्या लोकांक एक इस्कॉल नातले इस्कॉल जाचे भार एक सबार काळाचेर तांचे एक सोपण अशें आसले तशें तांणी सांगलें आमकां इस्कॉल कशें म्हणजे एक जाला बरें आसलें म्हणून. पूण थंयसर जमो केल्लो आई वा दुडू कांय नातुल्लो फकत 50,000 मात्र आसलो करया हांगी करया हांगी म्हणून जायत म्हूण जालें. तशें मागीर सुरू केलें तर 2006 मिस्टर वास्को फर्नांडीसान येवन बुन्यादी इस्कला खातीर फातर घालो त्या वळचे बिसय बी आयिल्ले ताचे उपरांत इस्कल बांदलें. पूण लोकांचो बरो सहकार आसलो लोकांनी कुमो केली आनी पयशे कशे करता देवाचें काम न्हय तें देवाचें म्हजे पाचण दीस देवाचें काम बरें म्हणून कितें सुरू केलां पळय तो तसो पोंता पायता म्हणलें म्हाका सकळीत ना तें कशें जालें म्हणून अशें बरें म्हणून ज्या मनशांनी कुमो केली थोडे आई वा जमोच्या खातीर बॉम्बे हांव गेल्लो गल्फाक हांव गेल्लो तशें कशें अशें करी इस्काल लागलागे एक एक मळे पयले ग्रावंड फ्लोर प्लस वयले फ्लोर म्हणजे फस्ट फ्लोर तशें हांव वेच्या वेळार तितले दोन फ्लोर्स काम संपयलेलें लागलागे 72 लाख त्या खातीर करसले आनी तशें मुखार बरो जागो आसलो ग्रावंडा पुरा. आनी एकदां दोस काय काले म्हळ्यार त्या इस्कॉला सडा जावन सुरवेर इल्ल्याचे कुंटून कुंटून चलचे इस्कला मेळना स्ट्रेंथ पूण आमच्या इस्कलाक सुरवेतावंस बरें स्ट्रेंथ एका क्लासींत 40-45 पुरा सुरूकूच मेळ्ळ्यान आमकां एका क्लासी मात सुरवेत 30 मागीर पुराय मेळ्ळ्यान आनी बरें चलतात इस्कला अजुनी उपरांत आयले फाद्राबांनी बरी जावन ताचे जतनान घेतल्या आनी बरें इस्कला ता इट इज ग्रोईंग आनी फ्लरिशींग म्हणून सांगयात. ओके ओके ओके. तशें मागीर आनी एक थंयसर आमचें कोयराचें केल्लें कोयराचें म्हाका इल्लें गायनान पुराय इंट्रस्ट चड कोयरान पुरा हें कोयर इल्लें बरें करया पुरो म्हणून म्हळ्यार हिंदू बट लान्स फिरगज मस्त तालंत फिरगज यंत करूंक कश्ट त्या देखून हांगासर मस्त लोक आसलो तालंतय आसले तशें आमी कोयर बरें केल्या उपरांत एक दीस हासाक जाले कोड्याळ डॉन बॉस्को कोवणी नाटक सभा स्पर्धे आसा करता तशें थोड्यां सांग आमी या गे म्हणून लागी न्हय तशें तशें या म्हणून ग्रूप करून आमी गेल्या तरबेती दिली हे पटी भाजपा सावली नवरान आयलो तरबेती दिवंक तशें सुरूच्या पटी आमकां प्रायज म्हणून एक प्रायज काल्या मेळ्ळें थर्ड प्रायज हांकां बारीक बेजार कांय ना आमकां म्हणून ताच्या उपरांत दोन वर्सां आमकां इल्लें बऱ्याक जालें सिटी भितर सिटी भायर म्हणून ओके तशें ते स्पर्धे तांणी इंगड केल्ले सिटी भायराच्या उपरांत आमचे सुरू जाले ते हरया वर्सा म्हणून आमी चॅम्पियन दुसऱ्या वर्सा इतले मेळूं ना तिसऱ्या वर्सा चवथ्या वर्सा म्हणजे आमी काटे वेळार चॅम्पियन सुमार आसताले 15 फिरगज अश्यो आसताल्यो तशें ते एक दादोसकायचे लोकांचे इंट्रस्ट ते एक कोयराचे आतां जाल्यार ते उडास काडटात चॅम्पियनशीप ते जाल्ले म्हणून कोयराचे बरें करून मुखार आयलें तशें थंयसर कितले तुमी 7 वर्सां आसल्या थंय 7 वर्सां टर्म कंप्लीट केल्या ताजे उपरांत मुखार उजरे वतात उजरे गेल्लो थंय एका पंदार तो आनी एक पंदार तिशीन तावन सायलो नाडा तावन शहराक शहरात नाडा म्हणलें बरी तशें परत उजरे उजरे त्या काळाच्या बरी ना आतां मातसो तें डेवलप जालें लागीं लागीं खंयच्या एका सिटी भुरगे जे बरीच आसा तिके पयस म्हणून मात्र म्हणल्यार धर्मस्थळांचो मस्त लोक आसा कुटुंबां थंय 260 आसात इगर्जन वीस बांदली पाद अँड्रोडिस आसतना ती बांदली इगर्ज आकाशी कृती आसा गरी आसले आनी थंय नांव वाडटी इस्कॉली आसा अनुग्रह आंग्ल माध्यम स्कूल त्या वेळार 1979 आराम केल्लें तें तशें थंय बरें करून नांव आसलें घाटस्वी मस्त विद्यार्थी थंय येताले आनी थंय येवन थंय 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 पी जीन रावताले हॉस्टेलाक घरान रावताले
इस्कला बराबर वेतालें तशें तें इस्कलाची जतन घेवंक आसलें तशें हांव त्या वावरांतून आनी बिजी आसलो तशें उजरे बरें जाले घरांत थोडीं घरां आयली पयस पयस आसले आतां एकलो तेंचे बरशी चडा लोक कृशीक आनी थोडे स्वउद्यमी करताले तशें लोकांचो बरो पाठिंबो मेळ्ळा सपोर्ट मेळ्ळा थंय थोडी योजना जाल्यांत थंय इस्कल पी यू कॉलेज आसली ते ग्रावंड फ्लोर आसले आनी एक फ्लोराचेर सुरू केल्लें मात इल्लेशें काम जालें तें कंप्लीट करून ताचे उपरांत आनी एक फ्लोर करून हायस्कूल हांगा सेंट सोडताले देखून सगळें हायस्कूल तशें शिफ्ट केल्लें तशें तें एक व्हडलें योजन तें केल्लें ताचे उपरांत आमी तें एक इस्कॉलेजा भुरगें बरें हॉल म्हूण नातलें सकाळ भुरगीं सकाळी बसतालीं तिका आंगला मात इंग्लीश म्हणाचें म्हणटा तिका अशें पळय तिका अशें आसलें पळय आसलें धरनी बसोंक गेलें अशें पळोवंक बरें जायनातलें करेक्ट त्या देखून एक इस्कॉलाक जालें इगर्जेक जालें म्हणजे एक सभासाल बांदलें तें निमाणें म्हज्या वर्सा जाता की ना म्हणून भिरांत आसली म्हळ्यार मेयान फावंडेशन घाल्लें म्हळ्यार हॉल म्हणटा आसतना इल्लोसो दोडो पावना न्ही 2-2.5 crore म्हणजे जाय आसलो तशें तेंकां तसो दुबाय आसलो कारण जाता कोण ना आखर जाता की म्हूण वेचा पयलें तशें कशें कशें करून वावर तुर्तान करून कॉन्ट्रेक्टरांनी इंजिनियरींग करून पुराय लोकांचो सपोर्ट आसलो लोकांनी लिखूंक पुराय केली तशें थोडे इस्कॉल असो आयवाज काण गेलो सरकार हातान येयलो अशें आमकां अल्पसंख्या आतां इलाके हातान येयलें मेळ्ळें तशें कशें करून एम सी बँका दवरलें अशें लोन काडिल्लें आमचे येवच्या पयल्यान एक इनॉग्रेशन करून सोडलें तेन्ना म्हणजे फूल प्लेज्ड चेअरां जनरेटर पुरो एक फूल प्लेज्ड जेवणाचे साल करून फूल प्लेज एक हॉल करून सोडलेले ओके तशें ती एक जाल्ली थोडी येवजना लोकांच्या सहकारान तशें पूण म्हजे एक चिंता काडलें म्हणजे खंयचें येवजन म्हजे वरवीं आयिल्लें तें न्ही लोकांनी विचारल्या वेळार मात हांवें तें केल्लें हिंदू भेटून मात म्हाकाच बोगलें हॉल एक जाय जाय म्हणून तांकां जाय जाय म्हणून तें बोगच्या पयल्या ते दिवचे विशय आसा तांचे ते नातले त्या देखून ते म्हजें ते इंट्रस्ट पूण उरले कडेन बरो लोकांनी विचारले देखून हांव मुखार सरलेलो आनी मुखेलपण घेतलें आनी लोकांचो सपोर्ट तो आसलो हाती घेतले सगळें कंप्लीट सगळें येवजना ती कंप्लीट जाल्यांत बऱ्यान जाल्यांत ओके ओके बरें थंयसरी 7 वर्सां जाता थंयसरी 7 वर्सां ओके आनी ताज्या उपरांत तुमी केलरा येता केलरा येता ताज्या उपरांत 2018 आनी केलरा आयिल्लो जून म्हयन्यांत ओके तशें 3 वर्सां आतां थंय आसा ह्या तुमकां आयिल्ल्यांत सुमार 1.5 वर्स कोविडांतच गेले आसतले सुरवेरी 1.5 वर्स नातलें म्हळ्यार कोवीड जालें 2020 लागीं 1.5 वर्स ह्या 1.5 वर्सांनी आमचें कितें तें एक काम आसलें तें पुरो आमचें संपून जाल्लें देख देवा करगा आमच्या वांगडा म्हाका थंय आयिल्लें कुडलें एका म्हयन्यांत परतें गोवळी मांडयता रिक्वेस्ट आमची इगर्ज दुरुस्त करी जाय म्हणून म्हळ्यार बांदूंक लागीं 50-60 वर्सां जाल्लीं तीं ओके 65 आनी म्हणून भय ते 66 आनी कितें जाल्ली लागीं त्या देखून पाकें पुरा दुरुस्त जावं नासलें तशें एक तें पळयतालें दुरुस्त जायचे म्हणून परतें आनी तांचे जावन रिक्वेस्ट वस्तडी आसलो कितें करचें म्हणून केन्ना योजना सुरू केलें तर आराम केलेंच परत हांचे देवाचें तें काम त्या देखून लोकांचो सपोर्ट ताका मेळ्ळो लोकांनी दान बरें दिलां तशें तें एक 65 लाखान सगळें दुरुस्ती आतां एक आधुनीक टी व्ही सिंपल टी व्ही कलर सगळें आतां सेटींग बरो आसा न्ही आतां कलर तिचें बरें घालून इगर्जचें एक फकत 3 म्हयन्यान तें केलें 3 म्हयन्यान सगळें पळय फास्ट जालें म्हळ्यार इगर्जी मिसां भेटूंक जाय आसलें इल्लें तें हॉलान केलें मागीर मिसां भेटूंक जाय आसलें देखून कितलें कुटुंब फास्ट केलें 520 कुटुंबां तुमी एकच येजाक ती हय येजाक सुरवेर एक इस्कला येजाक आसलो तशें थंय इस्कला रावन थोडे पटी पालतनी गजे थंय गज जावन थंय रावतलो म्हजे वट्टू म्हजी माय आसा तिका 85 वर्सां प्राय ओके ओके तशें बरें म्हळ्यार म्हजो भाव ऑस्ट्रेलियान आसा कुटुंब थंय आसा थंय 2 पटी गेली तिका थंय ते सड्ड रावंक उरपा पावना थंय तो जागो तसो आसता न्ही गे हांगा थंय कशें बरें गुवांक उलोवंक पुरो जाता तशें बरें फादर तुमच्या ह्या जाकी जिणेंत जर तर हांव विचारलें जाल्यार तुमकां भोव खुशी दिल्लें खंयचें घडीत ह्या बेजाराय हाडलें घडीत ह्या कितेंय विशेश कितें घडलां जाल्यार तें तुमी सांगूंक शकतात गे थोडे थोडे सांगलां आमी उडयलें असले बरो जाता नाही दादोस काय म्हणून पूण म्हाका आतां देवसुत्यान ते आनी धार्मीक संगती ते बरें आसक्त चड म्हाका म्हळ्यार लिथुर्जी देवसुती बरी जाय जाय म्हणून आशा आसा आनी
खंतारां बरी रिगजे म्हणटा नितळय आसत जाय, साऊंड सिस्टम बरें आसत जाय, आनी मागणें भक्तीपणां समान जाय जाय, आनी कोयारी बरें आसत जाय. कोयारा सडाव जावन एक हरे कडेन इल्लोसो समस्याच म्हळ्यार भुरग्यांक सडाव येवंक पुरो कश्ट मारतात, हरेका वेळा पुरो येवंक कश्ट मारता, तरबेती जाय जाय. ताका लागून खंतारें बरें आसा जाल्यार भक्तीपणी बरें जाता. लोकांनी म्हळ्यार हप्ते येवपट इगजे येवचें, हप्ते मदे तांकां येवंक फावट जायना. हप्ते एकदां एक ते एक घंटो बरो कसोसो, तो आयिल्लो वेळार तो एक घंटो बरें काय तांणी भक्तीपणान कसले म्हणजे म्हजी आशा. आनी कितें ते आयल्यात ते तांकां मेळ्ळे जाय म्हणून त्या देखून असले पुराक जावन न्हू, असले बरें एक वातावरण जाय जाय, म्हाका एक आशा देवस्थिती बरी जाय जाय, तुजी बरो जाय जाय म्हणून. आवडलो प्रसंग शर्माव दिवसो म्हाका विशेश देणार तयार आयकन बरें एक दिवंक हांव पेसाडता. तशें ती एकाचो मागीर ल्हान समुदायांत म्हाका इल्लें आसक्त चड ल्हान समुदायांत ती इगर्जे खंय गेल्यार इगर्जे हांव ती ल्हान समुदाय इल्लेशें म्हाका वेचें हप्त्याक हर एक जमतेक हजर जावचें. हर एक आयतारा म्हळ्यार एक दोन जमते म्हणून हांव हजर जाता वचून फाटी येवचें. आनी गुरकारा इल्लेशें फोन करून विचारचें कशें चलता कशें चलता म्हळ्यार सगळे एक रितीन आसा म्हण सांगूंक जायना. थोडे फुडें लोक हाजीर जाता, थोडे फुडें इल्लें निराश जाता, दाखोवचें आसा. तशें ते इल्लें आसात म्हाका सर. तशें ल्हान समुदाय म्हाका खाटी वेळ आसतना वारडोसा निर्देशा केल्लो. आनी त्या वेळार बारीक आसक्ती आसली वारडो समिती बरो करून आमी मातसो थरबेती बऱ्या केल्ल्यो आनी वर्सा वर्सा समावेश आमी करतल्यो. आनी वारड्याच्यो प्रगतीच्यो पुराय ते कमिटी सांदे येवन बरें नव्या रितीन पुरो आमी करतले. हांव ते वर्सो समावेश बऱ्या रितीन करतलें. फादर गिलबर्ट आमकां तरबी दितलो. आनी अशें तें वॅट म्हूण आसलें, वारडो एनिमेटर्स टीम म्हणून त्या वेळार आसलें. वॅट आनी पॅट म्हणून पॅरिश एनिमेटर्स टीम आनी वारडो एनिमेटर्स टीम. तशें करून आमी फ्रगजेंती तरबेदी दिवची वर्सा एक दोन पटी. तशें ल्हान समुदायान म्हाका आसक चड. हांवें थोडे पटी खेळ बरो लोकां एक कर न्हू गुरकाराडे तुमी कळय म्हण सांगचें संदेश धाडसो. तशें त्या रितीनी म्हाका तांतू मातसो दादोस कळिल्ली आसा. तुमी याजाक जावंक तो निर्धार घेतिल्लो तो आजून तुमकां तुमी करेक्ट निर्धार म्हणून तुमकां भोगता आनी खंयसरी तुमकां तुमची मोत तेशी नशेन गेल्ली ना? तशें ना, म्हणल्यार थोडे फाटी काय भोगतना बेजार इल्लेशे बेजार आसतना हांव एकलोन तूं न्हय म्हूण थोडी चिंता आपूण आसता. पूण तशें कांय निराश जाल्ली कांय ना. म्हाका ह्या जाणे मस्त संतोश तृप्ती मेळ्ळ्या. आनी आमकां म्हळ्यार आमचें क्षेत्र विस्तार सांगीत पाद्राबाचो. तूं हाकात सिमीत म्हणून न्ही. आमकां आतां एक कडेन आमी साक्रामेंत दिवंक आसा, भक्तीपणां चलोवंक आसात, मागणी करूंक आसात, आनी एक कडेन आडल्ट चलोवंक आसा, लेखपाकी पळोवंक आसा, आनी अशें विस्तार. आनी भुरग्यां वटी रावंक आसा, युवा जाणां वटी मेळोवंक आसा, प्रायवंत जतन घेवंक आसा. पिडे अशें म्हणटा आमचें क्षेत्र खंय खंयच्याक ना खंयच्याक आसा म्हणून सांगूंक जायना. त्या देखून सेवा करच्या मनशाक वेळ ना म्हणून सांगूंक जायना. तशें खंय ना एका रितीन हांव मजेच्या रितीन म्हाका मेतेर घेवन सावन दवरता. थोडे वेळ म्हाकाय दिता, थोडे वेळ नागे इगर्जे सांगता. अशें हांव म्हज्या स्थितीन एक दादोस कायज जेवंक हांव कशी व्हरता म्हळ्यार आनी एकाले म्हणून म्हज्या म्हाका एक सोस्नीकायचे देणें आसा तें आमकां समाधान दिता. सोस्नीकाय आलें इल्लें समस्या उणें म्हणून म्हाका भोगता. त्या देखून एकच पटी टेन्शन पडनासतना उडोवन पडोवन उलोवंक हांव मुखार सरना. इल्लेशें चिंतून व्हरून पळोवचें तशें म्हाका भोगता. तशें कांय व्हडले समस्या दोळगांचे अशें जावनात. ओके बरें फादर, कार्यक्रमाच्या अखरेक तुमचो एक संदेश आमच्या सेमिनारीक रिगोंग वेच्या भुरग्यां खातीर या सेमिनारीन आतां आसच्या खातीर या तांच्या आवय बापाय खातीर हांव चिंतचें. ह्या जाग पूण एक सेवेस्थान गौरव तांतू मेळटा. पूण ह्या खातीर आमी करिनासतना ती सेवा करचे उर्बा आसक्त आसा जाल्यार देवाचे उतर प्रगट करूंक आसा जाल्यार आनी मुखार सरत जाय. आनी खंड जावन हेर खंयच्याय व्याप्ती प्रास ह्या जगाच्या जिणेक ह्या जगपणाक चड आस्पद आसा आमकां म्हणजे जिणेंत हेरांक बरें करूंक. पात्रां म्हणटा सगळे एक अवकाश कन्न दितात नेंगे ते एक सेटींग बरें आसा. त्या देखून तो अवकाश गळसूं येत आनी हेर रितीन थोडे फुडें आकर्शण आसता. पूण ह्या जाग्या खातीर ताच्यांचो एक वडपण आसा, ताच्यांचो एक भक्तीपण जें स्थान आसा तें तांणी बरें केन्ना बांदून हाडल्यार ह्या जाग्यापणी खंड जावन युवा जाणांक भुरग्यांक मुस्तुरीतीन दादोसकाय दिवचें, जिणेंत तृप्ती दिवचें, शेवट जोडूंक सक्षे तसलें एक मिसांव आपणें म्हूण सांगीत त्या रितीन तांणी गेजे पडटा.
तशें घेतल्यार तिणें ती आमी सार्थक जात म्हण चिंतचे. बरें फादर, तुमचो मोलाद एक वेळ तुमी आमच्या खातीर दिला, तुमी केल रायतावन येवन तुमच्या जायत्या अभिमानींक तुमच्या मोगाच्यांक सबार जाणां इसार नासले तुमकां आपूण हें कार्यक्रम करीचें म्हणून. तुमकां समेस्त तर्फेन देव बरें करूं आनी तुमच्या मुखल्या येजाकी जिणयेक बरें मागता, बरी भलायकी लांबावूक देव दिवंदी म्हणून आशेतो. देव बरें करूं. म्हणल्यार ही मस्त म्हाका वीक्षक आसात, विश्वव्याप्ती जाल्यार आपूण सांगेत इल्ली खवजण भोगिल्ली आसा म्हाका. तशें मन आसता कालें कशें लोक प्रपळयता, काल कितें सांगूंक आसा आमी परगट सर पब्लीक आसा चड भायर पसड वचून आमी हेरां सांगचें बरें कांय सांगूंक ना. तशेंच कितें वेळ केल्लें म्हाका कळीत ना कसो जालो म्हणून. देव बरें करूं. देव बरें करूं. तुमची येजाकी जिणी सबार जाणांक प्रेरण जातली म्हणून आमी चिंता. मोगाच्या वीक्षकांनो मनादीक बापू जोझफ मस्कारीन येस केल राय फिरगजीचे विगार येदोळ पर्यंत हालो फादर कार्यक्रमांत तांच्या येजाकी जिणयेची काणी तांणी आमकां सांगली. येवच्या हप्त्यान आनी एका येजाका संगता आमची आनी तुमची भेट जातली. पळयत रावा दैज वर्ल्ड 24/7. नमस्कार. हॅलो फादर, येजाकाच्या जिणयेची काणी.